गोवामध्ये 2 दक्षिण गोवा आणि उत्तर गोवा जिल्हा आहे, ते जिल्हा कार्यकर्ते, सर्व तालुके आणि सर्व तरुण स्वयंसेवक अशांची तातडीची बैठक काल बोलवली होती। त्यात सुमारे 400 कार्यकर्ते जे होते ते उपस्थित होते। ह्या कार्यकर्त्यांचे राजीनामा दिलेला होता। त्यानंतर आम्ही आज परत आता राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ गोवा प्रांत अशा पद्धतीने आम्ही ह्यापुढे ही जे कार्यकारिणी जी आहे ती परत चालू करणार आणि याच पद्धतीने आम्ही हे संघाचं काम जे आहे ते गोवा प्रांत म्हणून आम्ही स्वतंत्रपणे काम करण्याचं ठरवलेलं आहे। संघचालक पदाचेर म्हजी नियुक्ती केल्ल्याबद्दल म्हज्या सहकाऱ्यांचे हांव आभार मानतां। आतापर्यंत आमचो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ गोंयांतलो जो आशिल्लो ताका विभाग म्हणटाले। विभाग खरें म्हणजे राजकीय दृश्ट्या गोवा ही स्टेट आसा। आमी वी वेर पार्ट ऑफ कोंकण प्रांत। कोंकण प्रांत जो आसा तो डहाणू जे आसा मुंबय ताज्या पासून ते काणकोण पर्यंत असो आसा तो कोस्टल बेल्ट जो आसा ताजून। आनी तातून गव्हर्मेंट ना स्वतंत्र, पण गोंयांत स्वतंत्र गव्हर्मेंट आसा। 40 आमदार आसा, 3 खासदार आसा। ताजो स्टेटस जो आसा तो मोठो आसा। सांगलें की एक पत्रक काडचें पडटलें तुमी आतां की तें पत्रक कितें काडचें पडटलें की गोंयच्या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो तो फुडलो जो आउटलेट जो येता पॉलिटिकल ताज्याशी कांयच संबंद उरचो ना म्हणून। हांवें सांगलें हांव काडचो ना। ताजें कारण सांगता की हांव जसो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचो संघचालक आसा तसो समाजाचोय घटक आसा। पक्ष आसता, व्यक्ती आसता, संघटना आसता, ताज्या पेक्षा सुद्धा समाज आनी राष्ट्र हें मोठें आसता। भारतीय भाषा सुरक्षा मंच हो समाजाचो प्रश्न घेवन उबे रावल्या। RSS म्हणून लेबल घेवन आमी उबे रावूं ना आनी त्यामुळे ताजें आउटलेट जें आसा तें येतलेंच बिकॉज इट इज रिक्वायरमेंट ऑफ भारतीय भाषा सुरक्षा मंच आंदोलन। आनी तुमी जें म्हणटा आउटलेट बी म्हणून तें हें केलें तें डिक्लेअर केल्ल्या मुळे हें जालां तें हांवें सांगलें ऑन द कॉन्ट्ररी अशें जालां। हांवें म्हणलें आय एम नॉट प्लिडींग, आय एम नॉट इंट्रस्टेड इन द पोस्ट करून मोकळं करावं लागतं अशें म्हणून। हांवें म्हणलें बरें आसा, व्हेरी गूड, थँक्यू। म्हणजे आतां हांव फ्री जालो कित्याक दर दिसा तुमी म्हाका संघचालकांनी हे करता कामा न्हय तें करता कामा न्हय म्हूण जें सांगतालें आनी ओ बरोबर आहे, यू आर करेक्ट अशें म्हणटालो आनी म्हाका जाय तें करतालो। संघाची भुमिका ह्या संघाच्या शाखा वाडोवंक जाय, काम वाडोवंक जाय। भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचो जर डिमांड आसा इंग्लीश गॅरेंट बंद जावपाक जाय जाल्यार पूर्ण ताकदीन ताज्या मार्गान जें जें आड येता त्यो अडचणी हांवें काडून उडोवपाक जाय।